शेळ्यांक नेटयता आपले रगमास तांकां कावो तांचे थंय तो एक जाता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमचो मोगाळ इश्ट, आमचो जेजू क्रिस्त, आमचो सोडवंदार, आमच्या जिणेंत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या बेसांत विविध देणे आनी बेसावांनी भरलेलो क्रिस्त आमचो मोगाचो इश्ट आमच्या समोर परत उंड्या रुपी आल्तारीर आसा आनी आमी ह्या सोम्या मुखार दिंबेर पडून आसा. आमी किरकोळ रचना अस्कत तरी त्या जेजून आमकां बळवंत केला, ताच्या मोगान आमकां भरला, संपूर्ण रितीन ताणें आमकां देवाच्या बक्षांनी जोड दिला. आज ह्या सोम्या सांगता आराधन करूंक, देवा करसूंक, देवातान मेळिल्ल्या सर्व देण्याक अर्गां दिवच्याक आमी हांगासर आसा. जेजूक समजोंक, जेजूक पळोवंक, जेजूचें उतर नियाळ करूंक, तुमचें समर्पण करूंक प्रयत्न करा तुमी. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता, देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. मुसो जीव आसता पर्या तुज्या रजांत पावता पर्या, सुमिया तुज्या राजांत पावता पर्या, सुमिया तुज्या राजांत पावता पर्या. आमची जबाब अर्गां आनी वगळप तुका सोम्या जेजू. ह्या पवित्र सभेंत जायतीं बरीं भुरगीं तुवें आमकां फावो केलेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. ह्या आराधनांत भागीदार जावंक पवित्रपणे जिवंक तुवें तांकां बेसावांनी बरयल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. ह्या नेणटुल्या भुरग्यां मरिफात देवा तुजो मोग करून तुवें आमकां आदार दिल्लेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. ह्या भुरग्यां तावन आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण जाल्लेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. आमच्या कुटुंबांनी बरीं भुरगीं बळां फावो केलेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. येदोळ म्हणसर तांकां बऱ्या इस्कोलांनी बरें शिकप जोडून तुवें तांकां फावो केलेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. सर्व वायटा विघ्नां पिडे शेड्यांतल्यान तांकां राखोवन व्हेलेल्या पासत वायट इश्टागती तावन तांकां पयस दवरल्या पासत देवसाराच्या बांदपासा तावन ताळण्या तावन तांकां मुक्त केलेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. मागण्याची रूस आनी उर्बा तांकां तुवें फावो केलेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. आमच्या कुटुंबांनी वेळार मागणें करूंक तांकां सुडसुडाय तुवें फावो केलेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. आमच्या कुटुंबांत आनी पवित्र सभेंत भावार्थान वाडोवंक तुवें तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड फावो केलेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका सुम्या जेजू. तुमचे उले तुमच्या कुटुंबांतले, तुमच्या भुरग्यां बाळांते, तुमच्या जिवितांत जाल्लें देवान केल्लें बरेंपण उक्त्यान तुमी परगट करा. तुमच्या संतोशान आमी हर एकली भागीदार जाता आनी देवाक अर्गां दिता. सतमंतान देवाक, सर्वदर बापाक, सर्गा आनी प्रथमेच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुम्याक सो पवित्र आत्म्यावरीं करबेस समवलो अहंकार मरयेतान सलमलो ताणें कसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका आनी घेपलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सरकार सोडलो सर पददार देव बापूच्या उजव्या बसला थंय जिव्या आनी मेल्यांची मुसीब करून घेतलो सदमंता पवित्र आत्म्या कदोली पयस सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवन पळोवन सस्नाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरयलें आमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयलें आमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयलें आमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची, आमच्या स्वामया आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकांच्या प्रेम जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. समर्पिता जेजू मुझे जीवी सांडून पातकी निथळ म्हाका तुमकां. घे सुमिया, घे सोमिया, घे तूं म्हाका, घे तूं म्हाका, भुरग्यांक म्हज्या, भुरग्यांक म्हज्या दिता तुका. घे सुमिया, घे सोमिया, घे तूं म्हाका, घे तूं म्हाका, भुरग्यांक म्हज्या, भुरग्यांक म्हज्या दिता तुका. जेजूक आमी पळोवचें, जेजू लागीं आमचें पुरो सिक्रेट्स सांगचें. आमचें फाटलें जिवीत ताका कळीत आसा, आमी केल्लीं पातकां ताका कळीत आसात, आमी सोर्यांनी केल्लीं ती सुक्यो कळीत आसात, आमचें कॉलेज लायफ, आमचें इस्कॉलाचें लायफ, आमचें कुटुंबा जिवीत कशें आमी जिवन आसा म्हूण ताका कळीत आसा. ताका कळीत नातलें खंयचेंच ना. ह्या घडये सर्व कळीत आसच्या ह्या सोडवंदराक आमचें सिक्रेट्स आमी सांगया. जेजू, आमी पातकां केल्यांत, हांव एक ना फावो जाल्लो तुजो भुरगो वा तुजें भुरगें, म्हाका घे सोम्या, म्हाका घे सोडवंदारा, म्हाका बरो कर, म्हाका नितळ कर, तुज्या सारको कर. जानवायेन हांव प्रायन वाडोवन वता आसतना जानवायेन तशेंच देव भिरांतीन वाडोवंक म्हाका कृपा दी म्हूण मागून परत एक फावटी जेजूक आमी समर्पण गावया. घे सोमिया, घे तूं म्हाका, जिवीत म्हजें दिता तुका. व्हडल्या ताळ्यान आमी गावया. घे सोमिया, घे तूं म्हाका, जिवीत म्हजें दिता तुका. मोगाळ भुरग्यांनो तशेंच युवा जाणांनो, हो जावन आसा वेळ तुमी एका आशिर्वादा खातीर मागचो. तुमच्या जिवितांत तुमी परत परत एक फावटी जेजूक सांगलां जावं पुरो, सोम्या ही एक हें एक आशिर्वाद म्हाका दी, म्हज्या जिवितांत हें एक असर्यां कर, वा म्हाका बरी भलायकी दी, वा बरें गिन्यान दी, समजोन दी, वा शिकल्लें समजोवचें बरी कर, वा पाड संवय आसा सोम्या, ड्रग्स म्हणल्यार एका संवयांत हांव बली जालां, वा पोर्नोग्राफी म्हणल्यार एका पाड संवयेक हांव बली जालां, वा दुसऱ्या विविध संतेक हांव बली जालां. मोगाचें न्हय हो जावन आसा वेळ तुमी जेजूक सांगचो आनी तो आशिर्वाद जोडचो. मोगाचें न्हय उडास दवरा, जेजूक जायना तसलें खंयचेंच ना. There is nothing impossible to the living God. हो जावन आसा देव जिवन जावन सुजेव, हो तुमकां आशिर्वाद दितलो. भावार्थांत विश्वासान ताका पळयात आनी मागात. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy,